येवकार तुमकां सगळ्यांक तुम्ही पळयता लायव्ह गोवा रिपब्लीक 24 तास. सध्या आमच्या बरोबर आसा डेरिक गोन्साल्वीस, जे एक्टिव्हिस्ट कलंगूटचे. डेरिक, तुमकां आमच्या गोवा रिपब्लिकान येवकार तुका. तुम्ही एक्टिव्हिस्ट म्हणटा, रिजन कितें म्हणून एक्टिव्हिस्ट? फर्स्ट अँड फॉरमोस्ट हांव देव बरें करूं म्हणटा गोवा रिपब्लिकाक, कित्याक तिणें खूब अशे इश्यू म्हाजे काडले आनी खुबशी कामां म्हाजी साधून बंद पडलेली आहा. म्हाजो एक्टिव्हिस्ट येवपाक म्हणजे कारण कितें, कानोयेन सगळे पळय तेणी वायट करून दवरला. जे सरपंच आनी ते पंच सगळे मेंबर आहा पळय ते मेळोन आमच्या आमदाराक, म्हाका पर्सनल कोणाचेच कांय ना. हांव तो म्हाजो सरपंच म्हाजो फ्रेंड. आनी मायकल लोबोक हांवें आख्ख्या इलेक्शनाक हेल्प केलोले. हांव तेच्या भारी आसलो आनी सेकंड इलेक्शनाक तो म्हाका वळखना म्हणून लागलो. दॅट्स ओके, दॅट्स अनदर स्टोरी. बट पयल्या इलेक्शनाक जो पळय एक्स MLA आग्नेलान म्हटला, हांव तेजो मनीस आसलो पयलो. म्हणजे आमकां मनोहर भाई पारेकरान फुडें काडून सांगलेले की मायकेलाक कसोय तरी जिखून हाडया म्हणून. आनी तेन्ना एंथनी मेनेजर्स आसलो आमच्या वारी आनी जोजो सिक्वेरा, आनी तिसरो हांव आसलो. पूण हांवें केन्नाच क्रेडीट घेवना की हांवें कितें बरें केलां म्हणून. हांवें 1 रुपया पासून घेवना आनी फुडें हांव घेवचो ना. हांव केन्ना ब्रायब दिना आनी ब्रायब घेयना. म्हाजे एक्टिव्हिजन येवपाक म्हणल्यार म्हाका इतले हे भ्रश्टाचार केलेले आहा कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन, म्हाका पळोवंक जायना हे. आनी जर कोणाक तो दिसता हांव एक मिनटा पासून कोणाक हेल्प करूंक जाता म्हणून, म्हाका खंयचोरूय आपया, टॉपीक कसलोय आसो, हांव काडटा. फकत म्हाजो नंबर हांव तुमकां दिता, म्हाजो नंबर डावनलोड जातलो. केन्नाय म्हाका आपया 24/7 हांव रेडी आहा येवपाक खंयचोरूय. तुम्ही कलंगूट आयिल्ले तर HP इश्यू आलेलो तेन्ना, आणि तेन्ना तुम्ही प्रेसाच्या मदीं म्हटले की तुमकां मायकल लोबोन भितर उडयलो म्हणून. एक आमदार जावन अशें प्रकरण घडटा आनी खुबश्या लोकां मदीं मोठे प्रश्न उगाडले. म्हणजे कितें प्रकरण कितें म्हणून? एक्चुअली हांव थँक्यू म्हणूंक सोदता आमच्या मायकल लोबोक. तेणे म्हाका भितर घायलो, कित्याक हांव ते इश्यू काडटा म्हणून तेका प्रॉब्लेम. तुमकां भितर घातलो? म्हाका भितर 2 दीस, एक दीस म्हणजे एक आनी अर्दो दीस भितर दवरलो म्हाका तेणेन. आनी म्हाका खूब त्रास पडले थिंगा, कित्याक थिंगा लायट ना, उदक ना, उदक आहा, लायट ना, फॅन ना, न्हिदपाक जमनीर, मॉस्किटो खाता. म्हाजे त्या PIन लेक्सी आमोणकरान शर्ट काडून व्हेले आनी म्हाका खूब त्रास पडले. पुणे म्हाज्या फ्रेंडान, म्हाजो एकलो फ्रेंड जो म्हाका भायर काडला तेणेन, हांव नांव घेयना तेजें, सगळे जाणा तो म्हाजोच फ्रेंड म्हणून. आनी हांव शासनाक तेका हें करतलो, वावुरतलो तेका हें करपाक. कित्याक फ्युचर लिडर आमच्या कांदोळेचो जाल्यार तो दांड्यार रावता तो, आनी सगळे जाणा तो म्हाजो फ्रेंड म्हणून. तेणेन आपणाची फॅमिलीक सोडून तो पुलीस स्टेशनार म्हाका 2 दीस रावलो म्हाका लागून. इवन बेल म्हाजी रिजेक्ट केली तेणेन आमच्या मॅजिस्ट्रीन, की म्हणून मायकलान तेका 2 लेटरी दिल्यो की म्हाका कसोय तरी भितर दवरता म्हणून. हांव मायकल लोबोक सांगूंक सोदता, थँक्यू सर, तुवें म्हाका भितर दवरलोय म्हणून. हांव खूब शिकलो, खूब म्हाका म्हायती मेळवली थिंगासर. आनी तो पुलीस तो पळय तुवें हाडला लेक्सी आमोणकर, तो तुवें हाडला म्हणून सगळे जाणा. कित्याक जोजो फायज म्हणटालो की तो तेजो पुलीस, तेका खंय तरी ट्रान्सफर मारूंक जाय म्हणून. आनी फोरें म्हटल्यार हांव आमच्या होम मिनिस्टराक सांगता, चीफ मिनिस्टराक, तेका ट्रान्सफर मारा. ही इज नॉट फिट टू बी द PI ऑफ कालांगूट पुलीस स्टेशन, पिरियड. हे डेरिक सांगता मनानसान. सो दुसरें म्हणजे मायकेलाक हांव सांगूंक सोदता, हांव तुजे रागार ना. तूं समजशी की हांव तुका पळयता तिरकेन ना, म्हाजे लोकूच तो हे. म्हणजे हांव केन्नाच हसना कोणाक. आयज म्हाका तो फर्स्ट टायम लायफान हांव हसता म्हणून. कित्याक हांव स्वता सिरियस आहा आनी हांव काम, कसलेंय काम घेता हांव. म्हाका तूं कसलेंय काम दी, गरीब जावं गिरेज म्हाका कांयच पडोंक ना. पूण तें सोत आसपाक जाय. जरी तो सोत आहा जाल्यार हांव घेता, सोत ना जाल्यार हांव घेयना. आनी विदावट पेपर वर्क हांव कशेंच घेयना. कित्याक हांव जाणा डेफेमेशन केस, असली केस, आतां पळय मायकलाचेर हांव केस कोत्तलो, डेफिनेटली हांव कोत्तलो तेजेर. ते कितें तें हांव तुका सांगना कितें कोत्तलो तो, बट हांव खूब केसी मायकलाचेर कोत्तलो आनी वीथ प्लेजर कोत्तलो हांव. कित्याक म्हाका खोशी भोगतली. जरी तर एक हांव तर 100 केसी घायल्यो आनी एकी केसीन तो तेका भितर उडयलो जाल्यार व्हेरी वेल हांव तेका पळोवपाक पासून ते शेलान वयतलो. आनी तेणें तिका एक पॉयंट दवरचो पडटलो, कित्याक जेन्ना म्हाजे भितरूय आसतलो तेन्ना भायरूय आसतलो, म्हाजी इंटरव्यू येतल्यो.
आनी जेन्ना तेका पळोवपाक जाय तेन्ना तेणे म्हाका फोन मारल्यार जाता हांव तेजो रिचार्ज पॅकूय घालतलो तेका मायकलाक तेका विचारतलो कितल्या वर्सांचो तुका जर पॅक जाय म्हाका सांग हांव हे दिता म्हणून मीन्स बरें भितून हा कित्याक तो बरो मनीस म्हणून कित्याक तो म्हणटा आपूण इतलें केलां तितलें केलां म्हणून सो लोकांकूय गमोनी तेणे कितलें केलां आनी कितलें करूंक ना पळय तें एक दीस कितें जेलीन रावले वन एंड हाफ डे म्हाका हांव खोशी हांव थँक्यू म्हणटा हांव मायकल लोबोक आभारी तेणे म्हाका हें आमंत्रण दिलें लेक्सीक हे करून पिक्चर लेक्सी आमोणकार PI कालांगूट पुलीस स्टेशन मायकल लोबो आनी एकलो सब इन्स्पेक्टर आहा तो म्हाका तेजें नांव येना बट तेंचे दोगांचेर हांव केस श्युअर घालतलो आनी तेंकां थिंगा उबें रावचें पडटलें कसली चार्ज म्हणून आयिल्ले तेंच्यान तुमी कांदोळे कितें तरी गडबड केली ना क्रिएट केलें हांवें एब्यूज कांयच करूंक ना तेका फकत हांवें तेंकां सांगलां बाबा हिंगासर कित्याक टॉयलेट ना थिंगासर आतां कांदोळे म्हणटा ते ब्युटिफूल प्लेस म्हणटा तो कांदोळेचो हिरो हुंय तो ही इज कॉल्ड द हिरो ऑफ किंग ऑफ कांदोली म्हणटा प्लेस तर हांव नको तेजे दोळे पळोवन हांव उक्ते आहा ते कांदोळेकारांक ज्यो बायलो वयता टॉयलेटान तेका टॉयलेट ना पब्लीक टॉयलेट हे फावट इलेक्शन जाल्लेलें थंय शिकेरे इलेक्शन जालें आनी तेंची पॅनल कितें मायकलाचे पॅनल येवंक ना आनी हांवें खूब व्हिडिओ काडलेले 3 व्हिडिओ काडले थिंगासर शाहू जिखपाक म्हाजो जायतो आतां थिंगा आनी म्हाका आतां गमलो शाहू तेंचे हितून गेला म्हणून शाहून स्टेटमेंट दिला पूण तशें ना आयक लोकांक फोटोय नाका शाहू जे दिसा म्हाका गमतले तूं हुंय आय आनी कितल्या उदकान आय तो म्हाका कसलेच पॉलिटिकल बील ना म्हाका ग्रे जावपाचें ना हांव गरीब मनीस म्हाका हांव गरिबांक पासत मोडटलो हांव गोंयच्या खातीर मरोंक हांवें ऑलरेडी बील केलोलें हांव म्हाज्या मांयक सांगलां जर म्हाका मारलो कोण्यानूय हांव लोकांक सांगता कित्याक हांव कालांगूट कंप्लेंट करूंक वयतो ना म्हाका जर कोणेन मारलो जाल्यार फुली रिस्पॉन्सिबल आसतलो मायकल लोबो MLA ऑफ कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी ब्लेज फेर्नांदीस सरपंच ऑफ कांदोलीम एंथनी फेर्नांदीस तो काशीकार म्हणटा पळय तो हांव तिगा जाणां हेंका हे करता म्हाज्या हितून कंप्लेनान की हेंका तिगा जाणांक हांव आतां हेंका इतलो कांटो कहो जाला म्हाका तेंकां हांव कांटो दिसता कित्याक हांव सगळे इश्यू देव बरें करूं म्हणटा मायकलाक की तेणें म्हाका इतलो हुशार केलो म्हणून हांव जेलीन रावन खूब शिकलो खूब मस्किटो मारपाकूय शिकलो म्हाका पयलें म्हणटाले ते मस्किटो किलर म्हणून हांव कित्याक हांव चाप करून मस्किटो धरूंक हांव जाणा कशें धरूंक जाय पयलें वय आनी हांव लेक्सी आमोणकराचें हें मागता की जरी तर मायकल जेन्ना आमचो गव्हर्मेंट येतलो आनी मायकल पडटलो आनी मायकल खंयच्या शहरान आसतलो तेन्ना हांव आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन हें करतलो की लेक्सीक थिंगा धाडचो म्हणून त्या मायकल आहा पळय थिंगा खंयचो रे मायकल आसो हिंगा आसो थिंगा आसो लेक्सीक कित्याक धाडचो कित्याक ही सगळीं कामां मायकलय तो करता आतां तुमी 1.5 दीस तरी केली नासले पळय फाटल्यान तुमची फॅमिली बी कशें रिएक्ट जाले त्या टायमार म्हाजी सिच्युएशन कशें आसली हांवें सांगलें तेका हेका आमच्या तो पळय सब इन्स्पेक्टर आहा म्हाका तेजें नांव येना तेका सांगलें हांवें रिक्वेस्ट केलें म्हाजे कडेन मोबायलाचेर रिकॉर्डींग उया हांव ते कडेन रिक्वेस्ट करता पळय तो की धाडनाका म्हणून म्हाजी माय जाणटी आहा आनी हांव नासतना ती जेयना घरा कडेन तरी पूण तेणी ताका लेटर धाडलें की आमी ताका अरेस्ट केला आनी म्हाका कांय जावना तेणी अरेस्ट करता म्हणून हाडलो म्हाका म्हणजे तुमी तुमकां कॉल केलेले काय म्हाका पयलीं पुलीस येयले घरा म्हाका म्हणलें आपयला हांवें बिश्टो कित्याक घेतलो म्हाका लेटर धाडा तेणी रोखडेच 2 मिनटांनी म्हाज्या घरा लेटर घेवन येयले ते रेडीच आसले दिसता म्हाका प्लॅन केल्लो तेणी तो पयलो आनी मायकल हिरो त्या पिक्चराचो आमोणकार म्हाका दिसता विलन जावचो सायड हिरो आनी तो पळय दुसरो सब इन्स्पेक्टर आहा तो घरांत तो विलन जावंक शकता सो हिणीन मेळोन म्हाका आपयलो थिंगा आनी म्हाका तो म्हणूंक लागलो कितें लेक्सी आमोणकर तूं बॉन्ड दी हांवें म्हणलें हांव बॉन्ड दिना आतां पुलिसाची भाशा म्हाका खबर ना तेणें तर म्हाका सांगलेलें बाबा बॉन्ड दिना जाल्यार तुका आपूण भितर उडयतलो वो तूं भितर पडटलो हांव म्हणटा हांव बॉन्ड दिता म्हणून
ते म्हणून हांवें तेच म्हटलेले हांव हे म्हणटा दुसरे हांव जेन्ना भितर गेलो तेन्ना हो लॅक्सी इतलो एग्रेसीव जालोलो लेक्सी आमोणकर PI नाल्यार तो न्यू येयला तो न्यू येयला पळय तो ते फुटेज काडून पळोवची ते पळय एग्रेसीव इतलो एग्रेसीव जालो तो म्हाका म्हणटा तुवें कशें मायकलाक तशें करूंक जाता तो आमदार हांवें म्हणलें सर हांवें फकत तेजे म्हटलां हे प्रॉपर्टी तुजे मायचे आनी पाय ना तेच एब्युजीव वर्ड म्हणटा तो मायचे आनी पायचे पळय हांवें म्हटलां लॅक्सी म्हणटा ते मायकलाक दुखले लॅक्सीकूय खूब दुखले ते सॉरी लॅक्सी तुका खूब दुखले म्हणून ते मायकलाक हांवें बट हांव हांवें ताका सांगलें तुमी तर म्हाका भेकडांक हाडला रॉंग नंबर डायल केला म्हणून खोटी मारिनाका आनी मायकलाक फोशी करूं तशें करिनाका आनी हेच्या फुडें जेन्ना हांव केस करतलो दोगांय ऑफिसरांचे एक PI आनी सब इन्स्पेक्टर केन्नाच लोकांचे वाटेक वयचे ना ते आनी कित्याक हांव तांकां असली केस मारपाचो आहा तेंचेर म्हाजे 6 लॉयर स्टडी हे करता पेपर वर्क हॅज बीन डन बाय 6 लॉयर विदाउट पेईंग 1 रुपी ध्यान धाडल्या तांकां भुरग्यांक जाणट्यांक मांयक पायक शापायक सगल्यांक की म्हाजे व्हिडिओ तुमी आयकता आनी तुका इतलो लायक जालो म्हणून चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा गोवा रिपब्लिकाच्या चॅनलाक कित्याक तेका लागून हांव हिरो जालो जाल्यार गोवा रिपब्लिकाक लागून सो थँक्यू गोवा रिपब्लीक तुम्ही पळयताले लाईव्ह गोवा रिपब्लिक 24 तास आमच्या बरोबर असले टॅरिक गोन्साल्वीस कलंगूटचे एक्टिव्हिस्ट चॅनल आवडले जाल्यार सबस्क्राईब करपाक विसरू नका पळयत रावा गोवा रिपब्लिक 24 तास देव बरें करूं